मुखेल वोड आमचो सर्वेस्पोर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्याय खातीर. नियाळाक आदार. क्रिस्ती धर्माचो सार म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचें तारुणीक पुनरुज्जीवनपण. संवसाराचे सुरवेक तावन आसलोल्या पातकांचें जेजून आपल्या मरणांतल्यान निसणतोण केलें आनी आपल्या पुनरुज्जीवनपणा वरवीं देवाची काकलूट आनी मोग आमकां फावो केलो. आयच्या पयल्या वाचपांत पेद्रू इस्रायलकाराक जेजूच्या मरणाचे गुन्यांवकार करता आनी हाची कोंत तांकां भोगता आनी ह्या वायटांतलें कशें सुटचें तें ती पेद्रूक विचारतात. ह्या वेळार पेद्रूची जाप. जिवीत बोदलात आनी पातकांचें बोगसणें मागूंक पवित्र स्नान घेवंक पवित्र आत्म्याचें देणें घेयात. हे वरवीं देवाचे सोरवणेची बासावणी सोगले पिळगेक फावो जातोली म्हूण देवाचें उतर आमकां आश्वासन दिता. शुवर्तमानांत मारिया मागदालेन एके सांडलेली शेळी कोशी जेजूक सोदता. देवाची सोरवण सोदता. असल्या वेळार जेजू तिका तिच्या नांवान उलो मारता आनी तिची सोद सोंपता. एक बरो गोवडी कसो पुनरुज्जीवन जेजू तुका आनी म्हाका आमच्या नांवान उलो करून आपणे हाडलोली सोरवण आमकां दिवंक सोदता. आसात काय आमी तयार ताचो ताळो आयकूंक, ताका ओळखूंक आनी ताची सोरवण मांडून घेवंक? म्हजो ताराव. जेजून म्हाका हाडलोले सोरवणेक हांव बरवशान आशेवन रावतलें.